Hi my YouTube family, welcome to my channel Vanessa Goan Vlogs. सगळी कशी आहे बरी आहे न्हू सजमात सगळीं बरी आहे मू आमी बी बरी आहे ओके. आणि आज हांव हो व्हिडिओ स्टार्ट करता आणि तुम जाणाय न्हू मुगे मैसुरा हांव सिरीज घात सो आज जो हांव व्हिडिओ घाता तो आमी कित केल्लें आमी गोवा टू बेंगलोर फ्लायटीन गेल्ली ओके. आमगे फ्लायट आहलोली समथींग अरावंड एट 6:30 or 7 कितें आनी थिंग मागीर आमी 8 o'clock कितें म्हळ्यार पावल्लीं. सो आमी न्हू बेंगलोर टू मैसूर मागीर थिंग आमी कॅब बूक करून दवरलो. सो तो मागीर आमकां एअरपोर्टार थिंगा 8:30 पीक करपा येयलो आनी मागीर आमी मैसुरा गेलीं डायरेक्ट ओके. सो आयचे हांव तुमकां व्हिडिओ घातो चोय तो हांव तुमकां दाखयता. वयता आसतना हांवें जायते व्हिडिओज काडले बट मुगे सगळे व्हिडिओज डिलीट जाले ओके. सो जे म्हाका आहलो ते हांव तुमकां शॅर कोता. सो ऑन द वे आमी वयता आसतना ब्रेकफास्ट केलो चोय सो तो व्हिडिओ हांवें घायलो आहा. सो तुम मागीर चोया तो ओके. मागीर आमी थिंग हॉटेलां पावोन बी सगळें घायलें आनी ते दिसाचे मागीर इवनींग आमी हिंग गेल्लीं फिलोमिना चर्च बी विजीट करून तें हांवें ऑलरेडी तुमकां कालचे इंत घायलो आहा व्हिडिओन ओके. आनी मागीर नॅक्स्ट डे मॉर्निंग बी आमी टेंपलांक गेल्लीं थिंगा अर्ली मॉर्निंग तें चामुंडेश्वरी टेंपल आहा थिंगा. इट वॉज बिल्ड तें न्हू 12th century टू टेंपल तें आनी वीच वॉज बिल्ड बाय कितें आहा तें होसाल्या डायनस्टी कित तरी ओके. आनी मागीर तेमी 17th century मागीर तेमी तें रिबिल्ड केलां. तेज टावर बी अशें कोन्न काण बी अशें कोन्न इन 1659 येस 1659 ते मागीर तेज टावर्स बी अशें कोन्न बिल्ड केला ओके. आनी ते न्हू मैसूर सोन आमकां दिसा 13 किलोमिटर वचपा पडलोलें आमकां थिंगसोन. सो आमी तें मागीर सकाळीं फुडें मागीर कॅब बूक केल्ली मागीर थिंगसो मागीर तें वचपा पडलें. आनी कळ्ळें मागीर ती न्हू एक्चुली 3000 feet वयर सारकें हाय ती हेजे चामुंडी हिल्साचें आहा तें टेंपल. आनी सोकलासोन तो तुम वयताय न्हू जाल्यार स्टेप्स आहाय 1000 स्टेप्स आहाय ते बट आमी स्टेप्सान आनी वचोन आमी कॅबान आमचे डायरेक्ट वयर गेलीं. आनी न्हू थिंग लोक सारको खूब थिंगा हें कोताय ते देवी कळटुकांनी लायक ते एश कोन्न मानता की इट इज वन ऑफ द 18th महाशक्तीपीठ म्हूण थिंगा ते हेजे ते चामुंडी देवी अशें करून म्हणजे ते एक हें अशें म्हूण आनी इट इज वायफ ऑफ लॉर्ड शिवा न्हू. सो लोक थिंगा खूब मानताय. म्हाका उगड आसना आतां तो ड्रायव्हर बी आमकां कितें तरी सांगतालो अबावट न्हू तें. आनी तुमकां खबर आहा न्हू मैसूर एक्चुली नांव तें मैसूर कित्याक पयलीं तें न्हू तेजें नांव आहलोलें महिषासूर बिकॉज फर्स्ट न्हू महिषासूर रूल कोता न्हू थिंगा. सो ही चामुंडी देवी तेका वयर त्या हिलाचें तेका मारलोलें. सो तें नांव हेजें मैसुरा एक्चुली पयलीं आहलोलें महिषासूर अशें कोन्न आहा. कितें मिस्टेक बी जाल जर प्रोनावंस बी करपा प्लीज एक्सक्यूज कराया. सो अशें को कितें स्टोरी आहा तेजी ओके. सो ते भाशेन ती स्टोरी. सो हांवें तुमकां इदो हो इंट्रो पार्ट तुमकां सांगिल्लें ओके. आनी न्हू फ्रेंड्स हांव आनी एक सांगो विसरोलें की थिंग न्हू एंट्री टिकेट्सूय आहाय. सो ईच पर्सन न्हू 30 rupees आनी तुका VIP अशें कोन्न एंट्री आहा जाल्यार 100 rupees. सो आमी न्हू 100 rupees टिकेटान अशें कोन्न कारण आमी गेल्लीं. सो मातशें बेगीन हें जाता नाजाल्यार तुमकां दाखयलो न्हू हांवें लायन्स खूब आहलोली दुसऱ्या आटी आनी तेज्या चड आहल्यो लायन्यो. सो ह्यो मातशें बेगीन अशें कोन्न जाता. सो आमकां त्यो मातशें लायनी अशें कोन्न सोन मागीर आमगे VIP आहलो म्हूण आमकां दुसऱ्या आटी वोसों मेळ्ळें ओके. सो मागीर त्या वाटेन गेले जाल्यार मातशें बेगीन जाता नाजाल्यार जायतो वगत लागता आनी खूब लोक न्हू थिंगा. आनी दशेरा टायमारू चड अशें कोन्न थिंगा हें जाता बिकॉज दशेरा सारकें मैसुरा बोर सेलेब्रेट कोताय ओके.
सो हांवें तुमकां त्या मैसूर पॅलस इथं हावडा बी दाखयलो चोय. सो थिंगसोन थिंग बी अशें करून बी ते प्रोसेशन बी आसोता अशें करून चामुंडेश्वरी माता बी घेवन बी वयताय. ओके, सो तें खूब तेका लागून हांव म्हणटा चोय तुमकां की ते हेका खूब अशें करून लोक मानताय म्हूण थिंगा. ओके, सो आतां तुमी मुगेलो विडियो चोयाय की आम हॉटेलां सोंग कशें को खूंय गेलें तें हांवें दिदे पार्ट हांवें तुमकोडे शेअर केला. आनी मागीर थिंगसोनूच येता आसतना मागीर आमी तो आख्खो व्यू एरियल व्यू थिंगसोन चोवपा मेळटा आख्खो मैसूर. सो हांवें तोय थोडोसो कॅप्चर केलो तो हांवें तुमकां घायला. ओके, सो तुमी मुगे विडियो चोयाय आनी तुमकां मागीर मेळटा. ओके फ्रेंड्स, हे आतां आमी ऑन द वे फ्रॉम बेंगलोर टू मैसूर वयता आसतना हे आमकां चाये हॉटेल मेळ्ळें. ओके, सो आमगे ड्रायव्हरान आमकां सांगिल्लें हिंग चाव पियाय तुमी. सो आमी हिंगा चाव पिवपा रावलीं आनी कितुलो लोक म्हूण सांगो थिंग चाव पिवपाक रावपा पडटा. आमकां देखून 15-20 मिनट्स रावपा पडलें. आनी हें तेमगेलें एंट्रन्स आतां चोय हांवें हिंग सोगलें इटेबल्स अशें करून दवरलो आहा, जायते स्वीट्स टायप सोगलें अशें करून. आनी एटलिस्ट म्हाका सुद्दां 250 पूण लोकां अशें करून अरेंजमेंट आहा हिंगा बसपाचें. आनी लोक सामकी रावताय चाव पिवपा अशें करून उबी. ओके, एकलो उठोत म्हळ्यार दुसऱ्या प्लेस मेळटा काय म्हूण. आनी हें चोय तेंगे एंट्रन्स आहा बरें अशें करून देवागे गणपतीगे मुर्ती बी दवरलो आहा अशें करून. आनी आतां आमी बसोली हिंगा चाव पिवपा. आनी हांव हिंगा आतां सांगोता की आमी चाव पिवपा येयले म्हूण हिंगा. आनी आमी कित थोडें अशें करून ऑर्डर केलां. सो तें ऑर्डर आमी रावताय म्हूण. आनी जाण तूं भितर सोता एक कॉफी चायेचो अशें करून बरो अरोमा येयल्लो सामकी. आनी हो आमगेलो डोसा हो चोय येयला. आनी हिंग केल्लो आमी इडली आनी कितें तरी घेयलो आमी चाव बी आनी कॉफी बी. ओके, सो आमी एक्स्ट्रा 2 बी अशें करून घेयल्या. ओके, सो हायल बी आनी आतां पावोली आमगेले हॉटेल आमी हिंग रावतालीं रियो मेडिटेरेनियन. ओके, सो थिंग आमी पावोलीं. सो हांवें एंट्रन्सांचो हिंगा विडियो काड ते पावोल म्हुटरी. आनी हें तेंगेलें एंट्रन्स. ओके, आनी हिंगा चोय भितर सरपाचें. सो हिंग आतां अशें करून गेले जाल्यार भितर सोताय. आनी मागीर हिंग तेमगेलें हिंग लॉबी आहा चोय बसपा. आनी हिंगाय बरें तेमी बरें रंगोली बी घालून हिंगा देवागे हेका बरें अशें करून वेलकम अशें करपा लोकां बरें रंगोली घायलो आहा चोय. आनी हिंगा नटराज देव आहा. ओके, सो एशी बी तेमगे बरें अशें करून न्हेसयलो चोय. थिंगाय बी रंगोली बी घालून. तेदो अशें करून हें दशेरा टायम न्हू तो, सो तेका लागून बरें अशें करून तेमी रंगोली बी घायलो आहलोलें चोय. हें वेलकम अशें करपा बी अशें करून बरें दिसोता रंगोली घायली ती तेमी. ओके, सो हें हांवें बेश्टें कॅप्चर केलें मातशें. आनी आतां कित्याक मुगे घोव थिंग ऑलरेडी हें कोतालो सगळे फॉर्मेलिटीज कोतालो न्हू. सो तितू म्हणल्यार हांवें विडियो काडलो सो दॅट म्हाका तुमकां दाखोवपा मेळटो म्हूण शेअर करूं मेळटोलें अशें म्हूण. आनी येतें तेमगेलें रिसेप्शन. आनी आतां आमगेलें सगळें हें जालें म्हूण आतां आमी वयतालीं आमगेलें रुमा. सो हिंगा हांव तेन्ना सांगतालें आतां आमी आमगेलें रुमा भितर सरपा वयताय म्हूण आतां. ओके, सो टायर्ड जालें न्हू फ्लायटीन बी येवन मागीर ट्रॅवल बाय रोड. आनी हो आमगेलो हो चोय रूम. सो हो रूम टूर दिता तुमकां अशें करून एंट्रन्स तेजें. हिंग पेंटींग बी लायलो आहा. हिंग एक टेलिविजन सेट आहा चोय. आनी एश मातशें मुखार गेले जाल्यार ही फ्रीज आहा चोय. आनी हिंगा एक कॅबिनट एश करून केलो हांवें. हिंग मिरर आहा आनी हांव दिसती पोटा. आनी हिंग कॅबिनट्स केलो हांवें चोय. लगेज बी दवरपा वॉर्ड्रोब बी आहा. आनी हिंगा फुटवेअर बी दवरपा सगळें अशें करून आहा. आनी ते विंडो तें कर्टन्स घायलो आहाय. आनी हो आहा तो एक वॉशरूम. ओके, सो हिंगा शावर घेवपा सायडी. ओके, हिंग शावर बी आहा. आनी एशी तेंगे बाथरूम तितू बरें लागना आमकां. ओके, आनी सायडीन वचो एक मिरर एस आहा. एक वॉश बेसीन आहा. लायट अशें करून सगळें हें आहा. आनी हिंग तेम दवरलो आहा सगळें ब्रश बी अशें करून शॅम्पू बी अशें करून. आनी तेमगे पोटी. आनी आतां आमी भायर सोन
हिंगा रुमा वयता आनी हांव मुगे चेड्या सांगतालें उठ उठ म्हूण आनी हे सायडीन चोय आतां हांव बेड बी दाखयता हे सायडीन एक बेड आहा आनी दोनी आटीन ताका सायड टेबल्स आहाय आनी ते सिलींग बरें आहलो अशें वुडन अशें टायप आनी थिंगा 2 चेर आहाय ती सोफा अशें आनी एक अशें करून टेबल आहा आनी एशी एक टेबल आहलोलें आं वीथ ते टी पॅक सगळें बी दवरताय न्हू आनी हांव भायल्यान थंय गेलें आनी हें चोय वयरसो हांवें काडलें हें भायल्यान थंय गेलें सोकला अशें करून ओके आनी आतां आमी वयतालीं जेवपा म्हूण भायर सोतालीं सो फ्रेश बी जालें मातशें रावलीं बी आनी मागीर आमी आतां लंचा म्हूण वयतालीं सो हांव तें सांगतालें हो मुगे लूक चोयाय बी म्हूण आनी मातशें तें सांगता हांव कित्याक आमकां अशें करून हॉटेल हितू अशें एज एक्सपेक्टेड अशें आमकां दिसोना म्हूण तितूलें खास नाहलो अशें म्हूण बट ओके रूम ओके आहा बट वॉशरूम बी आमकां तितू लायक जावूं ना बट ओके कितें करपाचें ऑलरेडी बुकींग केलो आमी न्हू ताका लागून आनी हें चोय आमी हिंगा रेस्टोरंटांत आमगे येयल्याय आनी हिंगा हांव मुगे चेड्या सांगलोलें मातशें म्हाका शूट कर म्हूण हांव खाता आनी सांगत म्हूण केशें आहा तें सो हांव हिंगा टेस्ट कोतालें आनी सांगतालें ओके अशें आहलोलें तितलें बॅड आनी तितलें गुडूय बी न्हू बट ओके आनी हो तेमगेलो आहलोलो पूल एरिया चोय आनी ताका लागून हांवें म्हळ्यार तितू बरें ना म्हूण चोय तेंगे पूल एरिया अशें करून आहलोलो ओके हिंगा बी थिंग बसपा बी आहलोलें आनी आतां मागीर इवनींग मागीर आमी डिनरा आनी हुंच हॉटेलां गेलीं ब्लॅक पेपर म्हूण तें एक प्रेजिडंट म्हूण एक हॉटेल आहा सो आमी तेमगे रेस्टोरंटान गेल्लीं ओके सो हें तेंगेलें एंट्रन्सा चोय आनी अशें करून हें देवागे आहा हे सायडीन अशें करून सिटींग एरिया आहा आनी हो चोय मुगे गो पेपर वाचीत थिंगा बसून ओके आनी हिंग बरें एक लायट बी लायलो आहा पेंटिंग्स बी आनी बरें आहा आनी ए सायडीन तेंगेलें रिसेप्शन ओके सो हें हांव मातशें शूट कोता म्हूण तो थिंग बसलोलो आनी हिंग हांव सांगता की आमी हिंग रेस्टोरंटा येयल्याय म्हूण आनी थिंग तेशें कोनू आहलोलें मातशें काडोकू आहलोलो ओके आहलोलें आनी आमी कितें ऑर्डर केलोलें सो हांव तें सांगतालें आमी कितें ऑर्डर केलो आहा आनी तें बरें आहलोलें आनी हिंगा आमगेलें ऑर्डर येयलें सो हिंगा आमी ऑर्डर केल्लें अंकल चिली चिकन म्हूण आनी हें मुगेलें ड्रिंक पिना कलोडा आनी हिंगा हांव टेस्टींग कोता आतां की केशें आहा तें आनी बरें एक पयलीं हांवें चोयल्लें आनी आमकां बोर लागलोलें तें अंकल चिली चिकन म्हूण आनी आमी एक ऑर्डर केलें मागीर सो बरें टेस्टी आहलोलें एक डिफरंटूय अशें एक भाशेन तेंगे टेस्ट एसो आहलो तो आमगे चिली चिकना भाशेन आनी बरें क्रिस्पी आहलो तें ओके आनी जेवण बरें आहलो तेंगेलें सो आमी मागीर कितें केलें हें खायले उपरांत मागीर 2 चिली चिकन खायलें आमी आनी मागीर आमी ऑर्डर केलें हें चिकन स्टफ म्हूण कितें तरी बट हेंय बरें टेस्टी आहलोलें आं अशें करून चिकना वयल्यान भितर तेजें फिलींग अशें चिकन किमा टायप समथींग कितें आहलोलें बट बरें लागतालें आमकां तें लायक जाल्लें सो हांव तेंच चोयतालें ट्राय कोन्न कितें आहा तें म्हूण तें गायलोलें ओके सो इट वॉज रियली नायस द फूड वॉज रियली नायस आनी मागीर आमकां पोट भोलें आनी कांय नाका अशें दिसोलें सो आमी मागीर पोत्तोन आमी आमगे हॉटेलां येयलीं आनी हो रातीको व्यू म्हाका बरो दिसोलो सो हांवें हो कॅप्चर केलो हिंगा म्हाका अशें करून फावंटन बी दिसोली लायट बी दिसोली म्हाका बरो दिसोता सारकें सो हांवें हिंगा कॅप्चर केलो अशें करून फावंटन अशें करून तेम केलो आहा तें म्हाका तें लायक जालें ओके आनी आतां नेक्स्ट डे आनी आमी भायर सोलीं सकाळ फुडें वचपाक थिंग चामुंडेश्वरी टेंपल आहा थिंगा सारकें हिलाचेर टॉपार सो आमी थिंगा वचपा म्हूण भायर सोलीं सो ऑन द वे हें चोय हें आख्खें वयर सारकें दोंगराचेर सो तो आख्खो थिंगसो सकला न्हू व्यू दिसती पडटा अशें करून मैसुराचो सो हांव ट्राय कोतालें बट तितू दिसती म्हाका जावूं ना शूट करपाक बिकॉज सगळीं झाडां बी आहलोलीं म्हूण बट तें बरें आहलो थिंगा वाटेर अशें करून वचपाक दोंगोर न्हू तो वयर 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 वचपाचें गाडी घेवन सो आमी सकाळ फुडें बाय 8 o'clock 8:30 कितें भायर सरलीं एक्चुली आनी सकाळ फुडें वचों जाय आहलोलें बट आमकां लेट जालें ओके ब्रेकफास्ट बी कोता बी म्हळ्यार सो आमी मागीर भायर सून हेचो हिंगा आमी वयतालीं आनी अशें करून आहा तो सारको नॅरो रोड अशें करून 2 गाडी अशें करून पास जाता तितलो अशें करून
आनी अशें करून टर्न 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 कित्याक ती वयर आहा तें आनी टेंपलांक गेलें ना वेरी फेमस न्हू तें सो गेलें ना जाल्यार कितें मैसुरा वचोन न्हू ओके सो थंय आमी वयताय म्हूण हांवें म्हळें हांवूय बी कॅप्चर करतलें कितें आहा मेळटा तें आनी आतां आमी हाचो थिंग आमगेले जोती बी मोचे अशें करून थिंग दवरपाचें तेमकां पे करून ती दवरताय आनी हिंगसो चलत वचपाचें अशें करून स्टेप्सां वयल्यान आनी वयता आसतना तुका सगलें अशें करून वस्तू हिंगपा अशें बी दवरलो आहाय सो तें चोयत फेरेशें फेरे आमगे कशें करून आसत तेशें करून आम सगळें चोयत हांव शूट करीत बी गेलें ओके आनी खूब लोक आतां त्या टायमार आनी चोय थोडी शॉप स्टॉल्स बंदू आहलोलीं थोडी ओपन आहलोलीं आनी जायतो लोक आनी आमी चलत वयताय मोच बी नासतना पांयान आनी ते वयर अशें करून वचपा जाय आहलोलें टेंपलाक ओके सो हांव तें अशें करून कॅप्चर करीत म्हाका आहाय ते विडियोज हांव तुमकां घालून दाखयता आनी चोय आमी आतां सारकी पावोली हिंगा टेंपल आनी हें टेंपल सारकें थिंग न्हू भितर फोटोग्राफी अलावड ना सो फ्रेंड्स हांवें हिंगा थोडेंशें अशें करून काडलां आनी थोडेंशें मातशें काडलां तें तुम चोयाय तें हांवें लडूं काडलें मागीर आनी भितर मागीर थिंग सारकें एलाव करनाय जालें ओके सो हिंग कितू लोक सारको आनी आमकां पडलें रावपा लायनी थंय लायनी चोय केसो आहाय त्यो सो आम लायनी रावन आनी चोय आम आतां भितर अशें करून वयताय इसो तेशी अशें करून वचपा अशें करून रावंड रावंड वचपा आहलो तें पावत म्हळ्यार आनी इतलेंशें हांवें काडलां आनी हिंग आतां नाल्ल फोडपा बी अशें करून आहलो चोय थिंग वचपा तें टेंपलां ओके सो इश्ट तो नाल्ल बी फोडून दिता सो आमी रावतालीं आनी प्रे करतालीं ओके सो इतलें हांवें शूट केलां हिंगा आनी करूं मेळोना म्हाका ओके सो आतां आमी चोय हिंगा भायर सोली आनी आम ऑन द वे वाटे पत्ती येवपा म्हणून भायर सोली हो न्हू मैसुरा व्यू आख्खो मैसूर दिसती पट हिंगा टॉपाचेर सोन हो आख्खो मैसुरा व्यू हो चोय एरियल व्यू ऑफ मैसूर ओके सो सगळें आम रावतालीं ती पॅलस दिसती पडटा मागीर मैसूर पॅलस दिसती पडटा सगळें हिंगसोन दिसती पडटा ओके आनी आमी तें बी फोटो बी काडला आनी मागीर आतां आमी पत्ती वचपा म्हूण भायर सरलीं सो हांवें हो बोर्डाचोय मातशें तुमकां दाखोवपा म्हूण हांवें विडियो काडलो आनी हिंगचोय सगलो लोक येवन हिंगा विडियो काडटाय फोटो काडटाय आनी हे चोय दोनी आटी रोड चोय तेसो वचपाचो एसो येवपा तो रोड ओके सो फ्रेंड्स तुम तो आतां विडियो चोयला आसतो मुंगेलो ओके तुमकां कॅश लागल तो म्हाका सांगाय आनी कितें अशें करून नांव बी मोठो आसतो बी एक पाट जात न्हू प्रोनाउन्सिएशन बी मातशें मिस्टेक जाता सो अशें करून बी कितें जालें जाल्यार प्लीज एक्सक्यूज कराय ओके सो तुमकां हांवें मैसुरा स्टोरी सांगिल्ली कॅश करून तेजें नांव पयलीं आहलोलें मैसासूर सोन मैसासूर बी अशें करून सो इतलीशी म्हाका नॉलेज आहलो ती हांवें तुमकोडे शेअर केली आनी तुमगे हो विडियो कॅश लागल तो म्हाका प्लीज सांगाय आनी हांव आनी विडियोज मागीर घातले आमी थिंगसो मागीर जुवां बी गेल्लीं सो हांव जुवा विडियो हांव आतां नेक्स्ट शेअर करता तुमकोडे ओके आनी मागीर मुकोडे आनी आमी मागीर थिंगसो मैसूरसो कुर्ग गेल्लीं सो थिंगाय मुगे जायते विडियोज हाय सो तुम रावाय स्टे ट्यून फॉर दोज विडियोज ओके आनी तुमकां हो मुगे विडियो कशें लागल तो म्हाका कमेंट सेक्शना प्लीज सांगाय आनी म्हाका एसो मोग दियाय आनी सबस्क्रायब कराय कोण सबस्क्रायब केलें ना तेमी प्लीज डू सबस्क्रायब टू माय चॅनल एंड support me and if you all like my video please do like share and subscribe to my channel and hit the bell icon to get notified okay and see you all in the next vlog till then tata bye bye dio bor koru and keep smiling.